की एक्टिविस्ट फक्त आवाज करता, क्रिटिसिजम करता. इट इज अ टाइम टू अप्रिशिएट द पीपल, ऑफिसर्स हू आर वर्किंग फॉर द सोसायटी, हू आर वर्किंग फॉर गोवा. आनी आयज अभिमान दिसता की असिस्टंट SP सुलेखाजी आणि स्वप्नील PSI, स्वप्नील नाईक PSI हांच्यांनी जे काम करून विदीन सर्टन टायम जे डेडलायन दिले तेज्या प्रमाणे तेंच्यांनी काम केलें, हें अप्रिशिएशनाची गजाली. आज तुम्ही पळयलें आसतलें की थोडे पॉलिटिशियन जे आसा, तातूंतलो एक आमदार हांगासरी आसा, लोकल आमदार, स्वता कडेन कांय जावंक ना, पूण व्हिडिओ एक्टिविस्ट म्हणून टार्गेट एक्टिविस्टांक करप. व्हिडिओ एक्टिविजम करून तर कामां जाता, आनी तुमचे जर पेपर वर्क करून तर ऑफिसान तुम्ही पेपर वर्क पळया म्हणून सांगता त्या कामार जायना, जाल्यार यू नीड टू चॅक whose capability is more than the activist or the MLAs. ते तुम्ही पळोवपाची गरज आसा. हांव तेजेर कांय म्हणना, पूण एक गजाल आसा की असले ऑफिसरांक अप्रिशिएट करप खूब गरजेचें आसा. आनी आय एम प्राऊड दॅट अ वुमन SP जेणे एक हातीन घेतले, त्याने तिची काळजी, ती आवयची जी आवय फॅमिली आयिल्ली हांगासर, तेजी दूख अंडरस्टँड करून त्यांनी विदीन सर्टन टायम तेंच्यांनी काम केलें. आय से हेड्स ऑफ टू सच कायंड ऑफ विल. थँक्यू सो मच. आयज जशें आतांच रामान सांगलां तशें आयज ऑन द 28 मे आमी आगासाय पुलीस स्टेशना कडेन आयलीं. सगळीं हांव, रामा, शंकर बाय आमी सगळीं एकठांय आयलीं. बुके हाडलो, बरो फुलांचो तुरो घेतलो आनी भितर गेलीं. मॅडम सुलेखा जी असिस्टंट SP आसा हांगाची, ह्या पुलीस स्टेशनाची, तिका वचून मेळ्ळी. तशेंच PSI बाब स्वप्नील नायक. These two people who have played a very major role. आख्ख्या गोंयकारांक खबर आसतलें की 8 दीस पयलीं आमी ह्याच पुलीस स्टेशनार येवन फॅमिलीक घेवन बाय संजना सावंत जे एक्सिडेंटान पिड्यार जालें डिसेंबरान आनी ताजी हालचाल कोणें करूं ना. पेरंट्स फॅमिली येवन वताली. ताजेर फॉगेट FIR चार्जशीट जावपाक जाय आशिल्लें आनी तांकां न्याय मेळपा आशिल्लो, जो मेळना आशिल्लो. म्हणून 5 म्हयने जाले आनी फॅमिलीन आमकां अप्रोच केलें. तेन्ना रामा, हांव आनी शंकर आयलीं ते फॅमिली बरोबर आनी आमी एक डेडलायन दी म्हणून सांगलें. शी इज अ व्हेरी न्यू ऑफिसर हियर. शी इज एज टोल्ड सुलेखा मॅम, सुलेखा जबरवर. शी इज द असिस्टंट SP आनी तेजी बरोबर न्यू पोस्टींग घेवन आयिल्लो आसा जो आमचो बाब स्वप्नील नायक. हे दोगांयनी तेणी आमकां सांगलें पळय, वी आर न्यू बट वी वील स्टडी ऑन दीस मॅटर. वी एक्सप्लेन बिकॉज एवरीवन नोज दीस मॅटर इज कन्सर्निंग विथ अ ब्युरोक्रेट. इट इज समवेअर पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स टू आशिल्लें ना. म्हणल्यार ती एक्सिडंट चली आमची 20 वर्सांची जी भयणीक दाखले स्कुलाक पावपाक वताली, ती त्या एक्सिडंटान मेली. जो कोण ड्रायव्हर आशिल्लो, तो बायक चलयतालो, ताणें आपली लिमीट एक्सीड केल्ली आनी सगळी CCTVचेर आसा. आनी तो जावन आसा एक हाय प्रोफायल DYSPचो बाचो. आनी आय थिंक समवेअर वी टोल्ड सुलेखाजी वाय इट टेक्स 5 months टू रजिस्टर एंड चार्जशीट जावपाक 5 म्हयने कित्याक लागता. कोणाचो हात आसा हितून, खंयचो इन्फ्लुएन्शियल मनीस हितूंत दबाव घालपाक. तेन्ना जेन्ना आमी प्रेशर घातलो आनी तिका सांगिल्लें, आय हॅड टोल्ड हर यू आर ऑल्सो वुमन, यू आर ऑल्सो डॉटर, एंड यू नो वॉट इट इज वेन पेरंट्स एज्युकेट दियर चिल्ड्रन. पोटाक मारून वर करता तेन्ना चली वता तेन्ना कितें जाता. तिणें सांगलें, प्रतिमाजी यू डोंट वरी. रामाकूय सांगलें आनी शंकराकूय सांगलें, आय एम हियर टू गिव जस्टीस. आनी तिका इतलेंच जालें, आमकां हंगामा करपाचो ना. 7 दिसान जायना जाल्यार आमी येवन हांगा तुज्या आगासाय पुलीस स्टेशना भायल्यान आमी बसतलीं म्हणून, हरताल करतलीं म्हणून. आमी वी वील सिट एजिटेटींग म्हणून. टायम राहुल वो आमचो स्वप्नील जो आसा PSI एक्सिलंट वर्क केलें आसा. तेणें तो रिपोर्ट ड्राफ्ट केलो, सगळें केलें. आयज चार्जशीट जाली आनी 27 जून हियरींग आसा फर्स्ट. सो आय थिंक समवेअर इट वॉज टू बी एप्रिशिएटेड. कमेंडेबल जॉब डन बाय द SP Sulekha and Swapnil. We came to congratulate them. We have told them we could not take you guys inside because she's on duty. It doesn't look nice. But yes, हांव हांगा आमचे सगळे एक्टिविस्टांचे तिगायच्या हेजे मुखार हांव तुमकां सांगपाक सोदता ऑन बिहाफ ऑफ देम that we congratulate. And I want to say something that I woman empowerment खंय तरी जाला म्हूण कळटा. आयज वुमन पावर, वुमन शक्ती आसा म्हूण कळटा. खंयच्या दादल्या कडेन जावना, खंयच्या ऑफिसरा कडेन जावना, ते बाय सुलेखा जी SP आसा आगासाय तिणें दाखोवन दिल्लें आसा. सो आय से हॅट्स ऑफ टू हर एंड आय टर्म हर एज द लेडी सिंगम in Goa today, as I say, ladies Singham officer. And last, yes, आमकां इतलें सांगपाचें आसा, having the vast experience in politics, at least for myself I'm saying,
I may be called as a political activist today, but having the vast experience of last more than 25 years, having front-ranking positions, we have always fought, we have always criticized the government. We have done constructive criticism. जेन्ना टायम आयला रॉंग जाला तेन्ना आमी उठल्यात, आमी झगडल्यात आनी आमी कितें तरी एक फळ मेळिल्लें आसा, आमकां जस्टीस मेळिल्लें आसा. जशें आयज एक एग्जाम्पल आसा. We have always never used abusive language, never tried to put somebody down, never went on anybody's personal. But yes, as our background and education says, we have always fought and we will always fight for the people of Goa to get justice. Thank you. माझें नांव शंकर पोळजी आनी आयज हांव आमच्या गोंयच्या पुलिसांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तर आमी पयर जेन्ना संजना सावंताची केस आमी हांगा विचारपाक येयल्ले, जेची चार्जशीट फायल जावंक नासलेली, आनी आमचें जें उलोवप जाल्लेलें सुलेखाजी आनी आमचो PSI स्वप्नील नायक आगासी पुलीस स्टेशन, तेणी आमकां एश्युअर केल्लें की 7 दिसां भितून आपूण तुका चार्जशीट फायल करून दितलो. आनी 4 दिसां भितून तेंच्यांनी ती फायल केली. शब्दाक रावले ते म्हणून गोवा पुलिसाक आनी आगासीम पुलीस स्टेशनाचो फूल स्टाफ जेंच्यांनी ह्या फायलीचेर काम केलां तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. अशें जावपाक जायना. कित्याक सांग, जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर केस येता तेन्ना सगळ्या गोंयच्या पुलीस स्टेशनांनी ती केस तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाक ट्राय करपाक जाय. कसलो पॉलिटिकल प्रेशर घेवंक जायना, खंयच्या गव्हर्मेंट सिनियर ऑफिसरांचो प्रेशर घेवपाक जायना. आनी स्वप्नील नायकाक हांव पर्सनली वळखता, तो वास्को आसलेलो आनी तेची जे डिसिजन्स आहा ते आमी पळयले. कळ्ळें तुका, ती ड्युटी प्रामाणीकपणान करता आनी आमकां आशा आसलेली की स्वप्नील नायक हे जाता तितले बेगीन कितें केस सॉल्व करतलो म्हणून. ओके, सो हांव रामा काणकोणकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा, प्रतिमाकूय देव बरें करूं म्हणटा, काय नांव आला तर शिरोडकराकूय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे जे लोक आयज फुडें सरोन कितें हक्का खातीर कोण स्वताच्या हक्का खातीर येवना, आमच्या सोसायटीच्या हक्का खातीर ते आयज फुडें सरले कितें. आनी हे एक एग्जाम्पल सेट करता सगळ्या गोंयकारांनी एकामेका खातीर पावपाक जाय. आतां हो इन्सिडंट जालोलो सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आनी हो इन्सिडंट एक्चुअली सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार जो आहा तो हँडल करपाक शकतालो, कित्याक 5 म्हयने लागचे नासलेले. तो जर पुलीस स्टेशनाचेर येयल्लो आनी उलयल्लो कितें आनी तेणी जर सांगलेलें, स्ट्रॉंग वर्ड्सान सांगलेलें म्हाका ही 2 म्हयन्या भितून सॉल्व जावपाक जाय, जाल्यार हे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाचे. पूण तेणी तशें करूंक ना. कित्याक करूंक ना तें खबर ना. पूण पयरचे हांवें तेजें स्टेटमेंट पळयलें, व्हिडिओ एक्टिविस्टांक टार्गेट करपाक लागलो. कित्याक तर हिल कटींग जालें, मागीर खाजनाचेर एक्टिविस्ट उलयतात म्हणून. अरे बाबा, म्हाका एक सांग, तूं जो म्हणटा की आमी एप्लिकेशनां दिल्या आनी फायली आमच्या ड्रॉवरान आहा, ते फायली ड्रॉवरान दवरून फायदो कितें? तूं एक आमदार, पगार मेळटा तुका, लोकांनी निवडून हाडला तुका लोकांची कामां करपाक, न्हंय शेतां रानां ही वाचोवपाक, जाल्यार तूं एप्लिकेशनां दीत रावतलो आनी ती ड्रॉवरान घालीत रावतलो? एप्लिकेशनां दिवपाची कसली गरज रे? तूं जर भायर सरलो जाल्यार 2000 लोक भायर सरतलो मरे, आनी तो 2000 लोक भायर सरलो जाल्यार सगळें बंद जातले. एप्लिकेशनान आतां कांय जायना म्हणून आमी व्हिडिओ एक्टिविस्ट जाले न्हू. आमी व्हिडिओ एक्टिविस्ट जावपाक कारण कितें? आयज जेन्ना आमी बॉब मारता न्हू तेन्ना सरकाराचेर प्रेशर येता आनी कामां जाता आनी आमी करून घेता, आनी करूंक जर जायना जाल्यार नाल फोडटा, मडकी फोडटा, कितें तरी करता, पूण हेंची इज्जत काडटा आनी तें काम करून घेता. तशें तूं कर. तुका इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून हांगासरलो हाडला, विश्वास दवरून हाडला कितें, आनी गजावजा करून हाडला आख्या गोंयभर. आमी गोंय राखतले कितें, आमी उजो करून, जाल्यार जाल्यार तो उजो सारको पेटया. बेश्टे नाका जाल्यार खबरी सांगू नाका. आयज जर 3 एक्टिविस्ट जर हें काम करूंक शकता जाल्यार एक आमदाराक हें काम करपाक कांयच नासलेलें. कळ्ळें तुका? सो हांव मागता हेच्या फुडें जेन्ना तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशे इश्यूज जाता, आमदारान फुडें सरोन पुलीस स्टेशनाचेर येवन ते इश्यू सॉल्व करपाक ट्राय करपाक जाय आनी त्या लोकांक न्याय दिवपाक जाय. सो हांव परत एकदां आगासीम पुलीस स्टेशनाचेर देव बरें करूं म्हणटा. ही केस तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन सॉल्व करून चार्जशीट फायल केल्या बद्दल देव बरें करूं.